हाय नमस्कार तुमका समेस्तांग कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाक तुमका परत एक पटी स्वागत. आम्ही आज परतून आणि एक नवो व्लॉग करते आसा. दामपुरो इल्लोसो ल्हान आणि पयस आम्ही खंय वसना हांव आज तकडा गांव आपण हाडला थगांक आम्ही थगी जाण आसा. फादर हांवें आयला सुमार थंय उपरांत ताका हार्टी वेलकम. हाय. आणि तो आमचो आसा केदाळी. मागीर आज आम्ही पयस खंय वसना. आम्ही आज तुमकां हांगा तट्टी बरं दिसतात. तुम्ही चिंतचे नाका खंय म्हणी गांवांत पावल्या म्हणून. आम्ही गांवांत ना, आम्ही कोडयाळांत आसा. कोडयाळांत आज गर्दनाचो गोटो कार्मेल गुड्यार कसो जाते आसा, हाचें काम कशें जाते आसा तें आमी तुमकां दाखोवन दिता. सगळें न्ही थोडी कितें सगळें काम संपूर्ण तरान मातयेचो क्रिब खरेदी आमी चिंतले. सगळे मातयेचे शेत करतात. हे पटी इल्लेशें स्पेशल कितें म्हळ्यार सगळी तुमकां थंय दाखयता. पूण आमी आतां सांगल्यार तुमकां हर जावचें ना. आनी प्रत्येक जावं न्हू. आनी एक विशेश कितें म्हळ्यार ह्या वर्सा ही म्हाजी आमी बायतान हाडिल्ल्यो खंयच्या आंगडीतान हाडिल्ली न्हय. आज ह्या वर्सा आमच्या ब्रदर्सांनी पयले फावटी तांकां कशें ही म्हाजी करजे म्हूण करतलो ना जाल्यार मातयेच्यो तांणी ही म्हाज्यो केल्यात. पुरा गवळी आणि जायते दुसरे दुसरे विषय आता तो विषय तुमकां मुखार सांगता. हांगासर एकलो आमचो भाऊ मातयेची गिमाज करते आसा ते पळोवया. मागीर आमी मुखार तुमी अशी कोणा गे तांकां गिमाज पुरा हांवें शिकले. काल करता तूं वो ग्रेशन आमचो सक्रिस्तियन तुमकां हांगा मिसाक येयलो जाल्यार खंडी जावन कळीत आसतलें. मस्त आनी तुमच्या आनंद आणि पुरा ए टू झेड खालं काम सक्रिस्तीचे तो करता. आज सक्रिस्ती आज ब्रेस्तर सक्रिस्ती काम सांग तो हांगा आसा ताका सांबाळ ना. आज आज क्रिसमस म्हणून तो इमाज करता इकल इमाजी दाविद्राज दाविद्राजी खंयचे पुरो इमाज केला आता गरजा कडे कोताय तुवें खंयचे केले थोडे ब्रदर्सांनी केला थोडे ग्रेशांनी केला तुवें खंयचे केले येल्या प्रवती मागीर जरेमिया प्रवती मोयजे मोयजे मागीर थोडे गाय आनी गाय आनी पुरा. सो ग्रेशन सांगचे पळयतना खालें विशेश आसा म्हणून चिंता. खालें दाविदा खंय आनी कोण येलिया खंय आनी कोण आसा खंय गर्दाच्या गोटांक येलियाक आनी जरमयाक आनी हांकां पुरा खालें संबंद म्हाका गोत्तू ना वचून पळय घेतलें. आमचें हांगा एक इजिप्टाची आदली इजिप्टाची मम्मी असा हात आणि मोडला. हे एक फेल्ड वर्क म्हणजे ट्राय केले पण जाऊना जर एक बरी एक शेप आयला बरे केसांनी उगेल्यात बरे करून पण हाचे की बरे बरे इमाजा तुमकां पळोवंक मेळटल्यो त्यो तुमकां आतां थोड्यो दाखयता आमी बाकीचे परवा तुमी येवन पळयचे. ह्या कशीन असा एक इमाज हे आमी कितें म्हण सांगना तुमी सांगा पळय हे पळोवन कितें म्हण सांगा बायबलान असचेच विशयी तुमकां कळल्यार कमेंटान घाला. तुमकां म्हणटा खालें सांग पळय म्हाका दिसता कोणी नणयतात म्हणून ह्या स्थान दिवचे भशेन बायबल कोण नणयत स्थान दिवचे भशेन न्ही गी कांय जू हांव भाऊ ती जेजू कांय स्थान दिता दिसता हय तशें दिसता ना त्या पळय आमचे एलिया प्रवादी जावं बरो हय एलिशा प्रवादीक जावं गी बरो न्ही गी ह्या सामुएल दाविदाक मागचें जावं चलत्या हय आतां चलत्या दावीद हां आयिल्लो आसता दावीद प्रवाद पळया ताचें इल्लें काम बाकी आसा तें मुखार करयात. हांगा हें कितें गी घालां खालें म्हणटा ताका खालें मोडा मोडा हां ही मोडां खंय कशें आमी पयले पटी पळोवन जी कशें कशें करतात म्हणून भितर लायट आसा म्हणटा पदऱ्याक पळया हें कशें तें बांदताना कशें दिसता म्हणून दिसतात
हांगा आमचो गर्दना सगटो एंट्रन्स तुमकां समेस्तांक ह्या गोट्याक स्वागत. आतां सगळें तांकां वचना. हांगा पयसता तुमकां दिसता गुडो. हांगा बरें एक एंट्रन्स आसा, सगळें मॉडलांचें एंट्रन्स गेलां. आनी हाचे कॉन्सेप्ट तुमकां हांगासर आयल्यार मात कळत. हांवें पोर एक पोटी हाचे एक प्लॅन गल्ले, प्लॅन तुमकां करतना हांगा डिस्प्ले करता. हांव ते प्लॅन गल्ले ना सर, इंजिनियर जाल्यार दिसता पुरो गायचे पडटा. हांगा काम केलें ब्रदर आसा, दिपोवन रोवलें धाड हांगा आयकलो दिपोवन धांवलो. तांकां लज दिसता न्ही गी, लज कांय ना. तिसल्या कुशीनी काम करते आसा. एक राउंड सगळें काम जावना, एक दीस आसा. सो आमचे खेताळ एक गरजांचे कोटे जावन चे खेताळ सांगलें गाण जाता आसतना ते एक मिसाची महिमा गांड जाताना आमचे थोडे पट्टे हांगा गोटे जावन जावन आसचे आसात, कंप्लीट जावचे आसात. सो कंप्लीट जावचें काम उरलां. आमी येने या गे खंयच्यान येने येने हांगा मेलवीन आसा वयर पदार ह्या क्रिपाचें काम पुरा म्हळ्यार उड्डो उड्डोन करता आसत. बाकीचे आसात करना म्हणून परत तांच्यान तें काम करता आसत. हें इल्लेशें फायनल टचप दिता आसात. सो आज 23 तारीख 23 फाल्यां एक दीस आसा, एक दीस ना तो दनपारा भितर जायचे. ऑलमोस्ट सगळें काम जालां. ब्रदर मेलवीन हांगासर आसा. सो ताचे तो थोडी म्हायती आमी जोडया. गरतना सगोटो तुमी खेताळ सुरू केल्लो खंयच्या दिसा, कितले दीस लागले सुदार? फोर एक्चुली स्टार्ट केल्लो फोर शनवारा. फोर शनवारा शनवारा येत शनवारा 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 दोन पर उपरांत इल्लें काम कर. दोन शनवार दोन क्लास जालें, दोन पर क्लास येता न्हू. मागीर सांजेर इल्लो स्टार्ट कर. आतां आज 23 आतां ऑलमोस्ट जाला. आतां इल्ल्या रात सांजेर आनी बसोन इल्लें काम आनी कर न्हू. फायनल टच फाल्यां दोन परां भितर मूग दिया म्हणून दोन पर्यंत जाता जाता म्हणून आमचे प्लॅन जातलो जायचेत. सर आतां काल काम उरलां आमी उरोंक इल्लें कवर अप कर न्हू. फायनल स्टॅच्यूस आनी दवर न्हू, इल्लें थंय थंय तर आनी पळोव न्हू. खाले विशेष या क्रिपाचे या पटीचे खाले विशेष या पटी विशेष म्हणा. रंगा बसून क्रिप पळोवंक येता ना बारी सांगतात एक कालांगी विशेष आसता म्हणून. पोरो आमकां जावना हे कोरोनान आयिल्ल्यान इल्लेशें जावना, ह्या पटी परतून आमी कालेंग केलां. सो तुमचे काल म्हणटा ताका ह्या क्रिपाचे काल विशेष विशेष म्हणल्यार ह्या पटी आमी सोर मेजॉरिटी आमी इम्पॉर्टन्स मातयेक दिला. लायक इम्पॉर्टन्स सोर बायबलाक म्हणल्यार तेणी व्हडलो सयत बायबल पळयतात. सगळें जेजूचें चरित्र आमची सालवेफीक हिस्ट्री आसा पळय, सालवासांवाची हिस्ट्री खंय तो कशें सुरू जाली आनी कशें जेजू तांणी अखेर जावन कुर्सा तें अखेर जाता. क्रिस्ताचो जल्म एक मोव इम्पॉर्टंट लायक मोव प्रमुख अंश तरी ताच्या फाटल्यान आनी ताच्या मुखार कितें आसा. अखेर जावनचो जल्म तरी आमचेंकां हें मुख जाणा, पूण अखेर जावनचें ह्या संवसारान जिवे जेजूचें कुर्सा तें तशें ताच्या कैंतान तें पैन सुरू जाता. हय थंयतान आमी सूर केलां अब्रामातान बाबार तसो बापय थंयतान जावन अखेर कुर्सार तें अखेर जाता आनी अखरेक हें स्वर्ग रोहण जावं दी. तर आतां निमाणें आतां काल उरलां आतां फाल्यां काल काम उरलां न्ही. इमाजी मात घालून इमाजी घालून घाणी उरला. सो इमाजी आमी पळयलो थंयसर इमाजी पुरा आमच्याच ब्रदर्सांनी केल्ली. मातशें पयले पटी सगळ्यांनी एक ताणेंच केल्ले इमाजी न्ही. आमकां बायलां बरें अशें परफेक्शन दिवंक जावना तरी आमच्यात हातांनी आमची माती घालणं माती मोळणं आमचोच एफर्ट घाल आमच्यान तर काम करून आमी इमाज्यो केल्यात. पळोवंक तितलो सोबीत दिसना जावंक पुरो आणी आमकां ह्यो इमाज्यो बायरी मेळना. आतां येलायजो आमचे जेजून हाजें सांज जुवावन जेजूक बाबतीन तो इमाजी पुरो मेळनात. देखून आमी ह्यो सांकेतीक तरान इल्ले इल्लोसो शेप दिवन आमचे जाता तितले तितल्यान काम केलां बरो दिसतात म्हूण चिंता आमी. एक विशेष काल म्हळ्यार ते इमाजी करया म्हणटा कोणी जायना म्हणून ना. सकळ आमी म्हळ्यार इमाजी करया म्हळ्यार आमकां कोणाय करता इमाजी कशें करचें खालें कितें थोडे बसून सुरू केलें. सो फायनली एक दोन तीन करता कळ्ळें कशें करचें म्हणून आयडिया मेळ्ळी तशें. म्हाका विशेष बघलें थंयच गोतनातले विशय करया म्हणटा न्ही कोणी जायना नाका आमच्यान जायना म्हणलें ना ते स्टार्ट कर न्हू गोतनातले रे ते तांणी केलां त्या देखून तुमी हांगा येताना ती एक इमाजी पळया म्हटलें विशेष पद ब्रदरान सांगले विशेष परफेक्शन आसचें ना. हांवें पळयलें बरोबर आसात जाल्यार इल्लेशें दिशेन दिशेन आसता तरी पूण पळया तुमी येताना ते एक पळोवंक विसरनाकात.
सो दे बरं करू तुझे इन्फॉर्मेशन आम्हाला दिल्याक आणि तुझ्या कामाक सर बरं मागता ऑल द बेस्ट फल्या तर फल्या आम्ही केदळ राती मेळटा की प्रॉब्लम शुअर फलंग मेळटा दोन जाता ओ ब्रदर जसवीत अशें काम विशेष काम विशेष काम जर तें आसा ताची काल कॉमेंट्री आसा खंय ना तूं इंग्लिशान आनी आनी एक लोमंड असो केलें काम करता ब्रदर प्रितेश वा मंजू डिंग डिंग या मागीर हांगा थोडे आसात कोणते आसात आमचो लिडर या अगर तांचे कडेन लिडर हांगा बारीक कोणत्या मॅनेजर ते सांभाळ दिना मात्र कोणागे कसं कसं आलं तुझे एक्सपिरियन्स फर्स्ट टाइम कोडियाळांत करता असं कोटो करचे हांगा हांगा कसं आलं तुझे एक्सपिरियन्स फर्स्ट टाइम करतो मातयेच्या मातयेन करतो असं कोटो करतो फर्स्ट टाइम तर एक वर्ष आम्ही आर्टिफिशियलाक चढ इम्पॉर्टन्स दिताले ह्या वर्ष आमचे तो स्टॅच्यू करून आमच्या हांगा आमच्या प्रदर्शनात तो स्टॅच्यू करून मातयेन मात स्टॅच्यू हांगा चित करून मातयेक चड इम्पॉर्टन्स दिला त्या देखून गोत्तू ना कशी जाता म्हणून उरल्यान पुरा हांगा पळोवन सांगें चिंतलें कशें जाता म्हणून मागीर आमच्या आतां आमचे करना सांग मागीर उरलें मातयो शाच्यो उठूक डेकोरेशन लायटींग आनी पुरा कर इल्लें बरें दिसल्यार ट्राय करया म्हणून ट्राय करता सांग केदार सोंडी जाता पळोवप 24 मिसाच्या मीस स्टार्ट म्हणजे पयली 5 मिनटां पयली संदी म्हणजे प्लॅन केला ओके ते आमचो मॅनेजर एकला आपले हळंगा मॅनेजरचे तुझे एक्सपिरियन्स सांग पळय सांग सांग ना ना सांग सांग कशें बरं काल बरं केलें तुवें खुशी जाता येता आमकां मातयेचो गोडदाण गोठो पळोवंक संतोश सर्वां एकट्या पाद्रा ब्रदर्स सकट सांगात मेळो आमी हे गोडदाण गोठो केला 4 दिसांचे कितले 19 तारखेक स्टोर केल्ली माती येवन हाडली 19 तारखेक आजीक 5-6 दिसांनी जालो पळयताना कांय चार दीस जाला माती पळयताना कांय काम ना म्हणून दिसता मात मस्त भितरल्या भितर मस्त काम आसा 2 लोड माती आनी फुडें घाल आनी स्टॅच्यू आनी इमाज पुरा मातयेचेंच कर न्ही तुमी सर्वांनी येवन हाचेर एक नादर घालचें न्हू आमची अपेक्षा जायतो जायतो आमी येता तुमी ही आमची मुडशेड्डे जावन वाडल्या मुडशेड्डेचे आनी एक विषय केला म्हणाल तुवें हे केलें इमाज तुवें केली ना हांवें इमाज करूं ना इमाज प्रोत्साहन केला इमाज बरें जाल्यात सुमार सडावत बरें जाय 80% बरें जाला थोडे मात्र शिंदेशन जाला कोण ना आमी खंय प्रोफेशनल न्ही जाल्यार तुमचो सहकार प्रोत्साहन आसतलो म्हण चिंता सो थोडे इमाजी पळया इमाजीचें काम केलें कशें काम केलां तेंय तुमकां आमी पळोवंक आतां दाखयता थोडे सांगता उदास
सो हांगासर एक लहानसो मोठो व्लॉग तुमच्या खातीर हांगासर कितें सगळें घडता प्रत्येक सावन घडता आमच्या गोट्या विशयांत तुमकां थोडी माहिती आमी दिवंक प्रयत्न केला. तुमी हांगा येसर येता जाल्यार खंडी जावन हांगा भेट दिया पळया आनी तुमकां बरें लागल्यार सांगा बरें लागनातल्यार सांगा कित्याक म्हणल्यार नुस्तें कितें करचें जाल्यार बरें करया जाल्यार आमकां खंडी जावन करूंक जाता. सो परत एक पावटी देव बरें करूं हो व्लॉग पळयल्ल्याक शेर करा आनी कितेंय सांगूंक आसल्यार कमेंट करा. आनी एक व्लॉग जाता जाल्यार आमी थोडेच एकाच दिसा भितर अशें आमी करता हांव कित्याक म्हणल्यार लायटींग सगळें जालां आमच्या शायनाचे रुखांक सगळ्यांनी एक हो भावार एक बारीकसो सुबेज दिसता फाल्यां फेस्त आसा त्या देखून सगळें लायटींग बरें केलां. ताची ल्हानशी जळक जाल्यार आज सांजेर कितें आमी करना तुमकां तेंय दाखोवंक प्रयत्न करता. सो आमचे संगी रावा देव बरें करूं बाय बाय सी यू थँक्यू.